Ganaswag A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सम्याची क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं बाबा भणीनो पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे मुळांतले व्हड देणे आमकां आत्म्याचे आनी होच आत्मो आमकां सुचयता उलोवंक बूद दिता सोम्याचो शीस ताका लागीं आसलो जाल्यार आत्म्यान कितें उलोवचें आनी कितें ना उलोवचें हें तो समजता आनी होच आत्मो आमकां दिरादीक बळ दिता घोटाय दिता ह्या जेजूच्या आत्म्याचेर पातयेवन आयचो दीस आमचो वावर आमचे प्रश्न आमचे हुस्के कोंती सगळे देवाक उबारुया हाची मिसाची भेट बरे भलायके पासत भेटयता फ्रांसीस मेंडीस ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागुया तेच बरोबर त्रिजा डिसूजा आपलो वाडदीस संभ्रमता ताचेर देवाची कृपा मागुया आनी जायतीं जाणां भाव भयण आमची कश्ट वता कोण मागूंक लायता कोणाचें ऑपरेशन आयज आसा तांचेरूय आशिर्वाद मागुया देवान तांची काकलूत करून जेजून तांकां बेगोवणी बेगीनूच फावो करूंक आनी मिसाचे भेटेक तयार जातना आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचें एकामेकाचें बोगसुणें मागुया हांव पातकी सर्पदा देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पाचो अदभाग्य सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पदिदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थया मोगळ बापा पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याचें एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक ओसेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पर अशें म्हणटा इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये तुमच्या खोटेपणाकूच लागून तुमचें घोटोन जालें कोती दुखाची उतरां घेवन सर्वेस्पराशी परतून येयात ताका म्हणात सगळें आमचें खोटेपण काडून उडय आमकां नव्यान सूख मेळच्याक आनी आमच्या वोटांनी आमी तुका वाखाणेची भेटवणी करच्याक सगळें आमचें खोटेपण काडून उडय आजेरेच्यान आमची सोरवण करूंक जायना
गोड्यांचेर आनी आमी बसची ना. आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमी परतून आमचो देव म्हणून पाचारची ना. कित्याक तुजे सवे अनथांक काकलूट मेळटा. तांचे अविस्वाशीपणाक हांव ओकोद लायतलों. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलों. कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो खडसरलो. दोवा वरी हांव इस्रायलाचेर पडटलों आनी तो कोनेला सारको वसतलो. हिवरा पोरी तो पाळांक घेतलो आनी ताचे फांटे पयस पयस पावतले. तो आर्जेन्टिना वरी सुंदर आनी लेबोना पोरी दोमदोमीत जातलो. म्हजी सावळेक ती बसूंक येतली. गंवाचें पीठ तांकां खूब मेळटलें. दाकाचे मोळे ती रोयतली आनी हेल्बोनाचे इतलो नवस्तो सोरो तांकां मेळटलो. कुड्ड्या देवांक लेगून एफ्रामाक आनी कसलो सोंबोन उरला. ताचे मागणें हांवूच आयकतां आनी हांवूच ताचो सांबाळ करतां. हांव एका सदां हिरवा सरू रुखा सारको. सगळी तुमची सुफलाय म्हजेच तावन येता. शाणो मनीस ही उतरां समजून घेवन, जाणार मनीस तांचो अर्थ शिकूं. सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. बरीं मनशां ताचेर चलतात, पूण पातकी मनशां आदलून पडटात. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. काकुळचारा देवा, काकलूट करून दाखय. भोव कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें कोट धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबडांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. काळजान सोतूस आसल्यार तुका मानता सायबा. देखून काळजान म्हज्या जाणवाय रिपय देवा. म्हाका नितळ करशी जाल्यार नितळ जातलो. तर कर म्हाका धुवन बर्फा परस धवो. जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हड्ड्यान म्हज्या. तीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजेच कडेन म्हाका तूंच भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. तुजें किर्तन सायबा म्हज्या तोंडान करच्याक म्हज्या ओंठार तूं घाल. वाखाणेचीं उतरां. जबाब. वाखाणेचीं उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगल्या तें सगोट तुमचे मनांत हाडटलो. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आयकात, लांगड्या मदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर तरी पारव्या परी सादे जायात.
मनशां थंय शिडूक रावात, ते तुमकां धरून सभेंत व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जरमोण मारतले. म्हजे पासत राजा पातशा चडशें तांच्या आनी भावार्थ्यांच्या फुड्यांत तुमी गवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयता तें तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. जिवेशी मारून भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितलो. पूत धुवो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतले. म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो द्वेस करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत तीर रावत तोच थारोण जोडटलो. एका नोगरांत तुमकां दुमाळो दीत जाल्यार दुसऱ्या नोगरांत पळून वचात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नोगरां तुमी भोंवून सोंपोवचे नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आमी गोंयांतान रस्त्यान वच जाल्यार आमची गोंयची शीम आमकां मेवता, गोंयची बॉर्डर. थोडी वाट फुडें गेल्या उपरांत आमकां महाराष्ट्राची शीम मेवता, बॉर्डर ऑफ महाराष्ट्रा. आनी एक गोंयचे शिमे आनी महाराष्ट्राचे शिमे मदें थोडी स्वात आसता. खंयच्योय अश्यो शिमो दोन आसता तेन्ना ताच्या मदें स्वात आसता, आनी ते सुवातेक नो मॅन्स लँड अशें म्हणटा. हेंच उदाहरण घेवन जिदेव आसले तांच्योय अश्यो दोन काळ आसले. ते जियेतालो तो काळ आनी ते समजताले येवचो आसा तो काळ. ते जियेतालो तो काळ वायट म्हूण समजताले, इवल टायम, आनी येवचो आसा तो बरो काळ, गूड टायम अशें ते समजताले. आनी ह्या दोनूय काळा मदें एक काळ मदें आसलो जेन्ना ते सारके जियेताले तेन्ना जेजू तांचे बरोबर आसलो. तेन्ना मनीस कसो तांचे बरोबर आसलो तेन्ना आमच्यांनी म्हणून येता नो मॅन्स लँड, तातूंत मदें आसलो तसलो काळ. आनी जेजू तांकां सांगूंक सोदता, हो येवचो आसा तो काळ सुरू जालो. दे ऑलरेडी ऑन द नो मॅन्स लँड. आनी तेन्ना तो तांकां शिकयता कसलो येवचो आसा तो काळ. बरें वायटाचेर झूज जातलें आनी जिखतलें. म्हणटच जेजू सांगूंक सोदता तो आपूण येवन तो काळ सुरू जालो. पुनर्जिवंतपणान तो सारकोच काळ तुमकां हो नवो काळ सुरू जातलो, पूण तातूंत बरें वायटाचेर, वायट बऱ्याचेर हें झूज आसतलेंच. आमी जियेता तो होच तो काळ. आमच्या मना प्रमाणें आमच्यान म्हणूं येता ओल्ड टेस्टमेंट एंड न्यू टेस्टमेंट, आदलो करार आनी आतांचो करार. आमी जियेता ती नव्या करारान जियेता आनी हातूंत आमकां स्ट्रगल आसा, आमकां झूज आसा, बऱ्याक वायटाचेर झुजचें आसा अशें जेजू आमकां उगडास करता. आमी खंयची सायड घेतल्या, बऱ्याची सायड घेता वो वायटाची, हाचेर आमचें धोरण धरलेलें आसा. म्हणटच जेजू म्हणटा जायतें जातलें, तुमी शिडूक रावात, तुमकां धरून दितले, म्हजे खातीर पिडापीड पडटली. म्हजे खातीर मनशां तुमकां प्रश्न करता तेन्ना समजुचें ना, पूण जिवितान हार मानून घेयना जावंक बऱ्याचे वाटेन रावात आनी बरें आहा तेंच घेतल्या उपरांत तुमकां समाधान मेळटलें. पूण बऱ्या वाटेन कोण आसा? पवित्र आत्मा आसा म्हणटा आमकां भासायता. होच पवित्र आत्मा घेवन बरें आसा ताचे वाटेन आमची सायड आयज आमी घेवंक वावरुया.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. मोशा बाबा भणीला मोशा तुमचें बलिदान सर बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमच्यो अंतस्करणांनी नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरमशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळपणाचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. म्हूण सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय. म्हूण सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गट परगटुया. सोनिया जेजू तुजें मरण आनी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता.
नव जिविता चोंड आनी सोडवणेची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा नोको शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितीमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवर्स धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये संगाती भगेन दोन दुतांनी सरकाळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. बरें तें विचून वायटाचेर विसर घालूंक आमकां जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान धीर आनी आदार मागुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेनात रेखता तर आमकां तुजी उदारका कृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां समेळ जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवं देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally,
come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थना बापा येद्या वोट्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. केन्नाचो R14. Jesu Christusche, ai don cur pece, varoi tu și curpa, ritea calsan moșa, cor calis moșe, sarke shanduno lanvikaiche kor karismo